बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका समेस्तांक कर्मेलित याजकांची नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज संध्याकाळच्या 25व्या हप्त्याचो मंगळार. भावनो नी बडिनो, आम्ही आमचो नियाळ पहिल्या वाचपाचेर मुखारून व्हरता. तुमका कळीत आसा, कालच्या दिसा आम्ही मुन्यांच्या पुस्तकाचेर नियाळ करूंक सुरू केला आणि मुन्यांच्या पुस्तकाविषयी जराल जाणवाई आम्ही समजून घेतल्या. ताचो उडास आसतलो म्हूण हांव बरवसता आणि या बरवशान आयचे वाचप हांव वाचता. आता या वाचपांत विविध संगती आसात, एकच विषय ना. आणि कालच्या दिसा हांवें तुमकां सांगलें ह्यो मुन्यो धर्माक भावार्थाक लक्ती जाल्ल्यो न्ही, बगार मनशा जिविताक, मनशा नडत्याक लागू जाल्ल्यो. ते क्रिस्तावांक मात्र न्ही, अक्रिस्तावांक लागू जाता, समाजांतल्या खंयच्याय लोकांक लागू जाता. आणि हे सकड एक कलेक्शन, हांगासर जायत्यो सांगण्यो आसात, सांगण्यांची संग्रह आसा. त्या देखून आमी कितें करया म्हळ्यार वाचपा मदेंच हर एका सांगणेचेर थोडो मोठो नियाळ करूंक प्रयत्न करया. मुन्यांच्या पुस्तकांतले वाचप, अध्याय 20:1, वळी 1-6, 10-13 पर्यंत. रायाचे काळीज सर्वेस्पराच्या हातांत वळत्या उदका भाशेन आसा. आपणाक जाय थंय तो ते व्हरता. परत्यान वाचता पळया. रायाचे काळीज सर्वेस्पराच्या हातांत वळत्या उदका भाशेन आसा. आपणाक जाय थंय तो ते व्हरता. मनशाचे काळीज देव ताचे वाटेन व्हरता. आणि हांगासर प्रत्येक जावन कोण असो उल्लेख केला? रायाचे काळीज म्हणा. आता मनीस आणि राय म्हणटाना रायाक पदवी आसा, रायाक अधिकार आसा, ताणे सांगले बरी चलता. आणि हो बरयणार म्हणटा पदवी आसच्या, अधिकार आसच्या रायाचे काळीज जर देवाच्या हातांत आसा जाल्यार म्हजे आनी तुझे काळीज देवाच्या हातान ना गे. जर अधिकार पदवी आसल्या रायाचे काळीज देव मार्गदर्शन करता जाल्यार म्हजे आनी तुझे काळीज तो करचो ना गे. पवित्र पुस्तकांतलीच थोडी गणितां तुम्ही घेया. फारोवो राय इस्रायल घरांक आपणाच्या हाताखाल ताणे गुलाम जावन दवरलेले. तांकां सोडूंक तो तयार नासलो. पूण देवान कितें केलें? खरगां धाडन ताचे काळीज मोव केलें. म्हणजे इस्रायलितांक धाडचे बरी ताणे केलें. इतलो सत्यवंत आसल्या फाराव्याचे काळीज जर देवान ताच्या पोरजेक सुटका दिवच्याक मार्गदर्शन केलां जाल्यार आमचे काळीज तो करचो ना गे. खंडीत जावन करता. एक रायाचे निदर्शन मात्र हांवें तुमकां दिलें. तुम्ही उरली निदर्शना तुमचे इतल्याक सोदून काडया. आता तो कशे रायाचे काळीज
आपणा तेवशी ओडता हांगा सांगला पळया वळत्या उदका भाशेन. आता वळच्या उदकाक आमी कितें करियेत? एक कणी कोंडून दिल्यार पुरो, ते उदक त्याच वाटेन वेता. हर एक उदकाचो थेंबो आमी मुखार व्हरचें म्हणना, बालदेन गी, कोळशान गी, लोट्यान गी भरून व्हरचें म्हणना. बदलाक उदक वळोन आसतना ताका तुमी डिरेक्शन दिल्यार जालें. आदल्या काळार आमी तोटाक उदक गाईड करतले, तोटाक उदक शिंपचें म्हण आसा न्ही. एका लायनीक जाल्ले उपरांत आनी एका लायनीक, सो ती लायन बंद करतात आनी सकयल्या लायनीक उदक धाडतात. ती जाल्ले उपरांत आनी एका लायनीक. पळया, केवल कणी कोंडून दिल्यार जालें, उदक त्याच कुशीन वळटा. म्हळ्यार मुगाळ भोवन निबडिनो, देव कितें करता की म्हळ्यार मनशाचें काळीज गडिता मुखांतर, परिस्थिती मुखांतर, मनशा मुखांतर डिरेक्ट करता. आता आमी सांगता देवाची खुशी करचे म्हूण. आता देवाची खुशी करचे म्हळ्यार तो आमकां फोन करून सांगताय, तूं आज हें कर, तूं आज तें कर, तूं परवा अशें कर आनी येवच्या हप्त्यान अशें कर म्हूण सांगना. तर देवाची खुशी आमकां कशी कळीत जाता? देवाची खुशी आमकां हेरांतावन कळीत जाता. देवाची खुशी आमकां पवित्र पुस्तकांतावन कळीत जाता. देवाची खुशी परिसरांत घडच्या घडिता मुखांतर कळीत जाता. वय की न्ही? वय. पळया, कोरोना आयिल्ले मुखांतर एका रितीन आमी जायते शिकल्या, पूण आता कोरोना उपरांत परिस्थिती तशीच पाड जाल्या. पयलींच्या की पाड जाल्या म्हणून सांगयेत ती दुसरी गजाल. पूण थोड्या तेंपाक तरी आमी मनीस कितले अस्कत, कितले नश्वर, कितले अबल म्हूण आमकां कळ्ळें. पळया कशें देवान ह्या कोरोना मुखांतर मनशाक ताचें अस्कतपण कळीत करून दिलें. तशेंच मुखार भोवन निबडिनो, देव चरित्रची घडिता आपणाचे योजन जारी करचे खातीर मार्गदर्शन करता. चरित्राच्या घडिता मुखांतर तो ताचें योजन जारयेक हाडटा. कशें उदक कणी कोंडून दिल्यार जालें त्या कुशीन वाळटा, तशेंच देव चरित्रांतल्या घडिता मुखांतर तो रायाचें, मनशाचें काळीज मार्गदर्शन करता. दुसरी ओळ पळया, करनाराचे दिश्टीन सगळ्यो करण्यो सारक्यो, पूण सर्वेस्पोर काळजाची परीक्षा करता. अनेक कितें वाचता पळया, करनाराचे दिश्टीन सगळ्यो करण्यो सारक्यो, पूण सर्वेस्पोर काळजांची परीक्षा करता. पळय मुखार भोवन निबडिनो, आता आमी खंयचें एक काम केलें, वा खंयचें एक उतर सांगलें, वा खंयचो एक निर्धार घेतलो. आता कोणें येवन आमचे लागीं विचारलें जाल्यार तुवें कित्याक तशें केलें, तुवें कित्याक अशें म्हळें म्हूण विचारलें जाल्यार आमी कितें करता? हांवें तशें केलें हाका लागून, हांवें अशें म्हळें कित्याक हांवें अशें चिंतलें. म्हळ्यार आमी केल्लें सारकें, आमी उलयल्लें सारकें म्हूण आमी कोंकणीन म्हणटा आमी दाबायसिता. म्हळ्यार हांवूच सत, हांवें सांगलेंच सत, हांवें सांगलें वा केल्लेंच सारकें म्हूण आमी सांगता. त्या देखून हांगा बरयणार म्हणालो, करनाऱ्याचे दिश्टीन म्हळ्यार जे कोण करता तो, जो कोण उलयता तो, सगळ्यो करण्यो सारक्यो ताच्या प्रमाणे, ताच्या चिंतपा प्रमाणे, ताच्या समजुणे प्रमाणे, ताच्या करण्या प्रमाणे ते सारकें. पूण मुखार भोवन निबडिनो, जे कितें आमी सारकें म्हणून चिंता
जे कितें आमी सारकें म्हूण चिंतून करता तें सारकें जायजें म्हूण ना, तें सारकें जायजें म्हणून ना. कित्याक देव वा सर्वेस्परू काळजांची परीक्षा करता. आमी उतराक तें सारकें म्हूण सांगूंक पुरो, कित्याक आमकां सुलवणी ओपून घेवंक नाका, आमकां खालतो जावंक नाका. त्या देखून जें कितें हांवें केलां, जें कितें हांवें उलयलां सारकें म्हूण आमी सांगता जावंक पुरो. पूण हांगासर बरयणार म्हणटा, आळे तुवें सकडांक मांकोड करये पूण देवाक मांकोड करूंक जायना. कित्याक देव कितें पळयता? काळजाची परीक्षा करता, काळजाची परीक्षा करता. तो हार्ट स्पेशलिस्ट, हार्ट स्पेशलिस्ट. त्या देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, जर खंयचेंय आमी काम करूंक वेच्या पयलें, जर खंयचोय एक निर्धार आमी घेवंक वेच्या पयलें, खंयचीय एक उतर उलोवच्या पयलें, जर आमी देवाचो आदार मागलो जाल्यार, देवा हें हांव करूंक वेता सारकें घे, देवा हें हांव उलोवंक वेता सारकें घे म्हूण विचारलें जाल्यार खंडीत जावन आमी सारक्या वाटेन चलतल्या. जें कितें देवाक मानता तसलेंच करतल्या, जें कितें देवाच्या काळजाक लागीं आसा तेंच आमी करतल्या. त्या देखून मागीर आमी हांवें केल्लें सारकें, हांवें केल्लें तशें, हांवें केल्लें अशें म्हणून दाबायसिजें म्हूण ना, आनी कोणीय आमकां सवाल करचे नात. कित्याक देव वा देवाक मानता तसलेंच आमी करता देखून देवाचें बेसांव ताचेर आसा. तेंच हांगासर मुन्नेंगार म्हणटा. मुखार आमी वाचया. प्रामाणीक आनी निती प्रमाणे आसा तें करचें, सर्वेस्पराक बलिदाना प्रास चड मन वता. प्रामाणीक आनी निती प्रमाणे आसा तें करचें, सर्वेस्पराक बलिदाना प्रास चड मन वता. आतां आमकां हर एकल्याक एक एप्रिसिएशन जाय, रेकग्निशन जाय. न्ही आतां पळया, घरांत बायल येतावन घोव कितें अपेक्षिता? प्रशंसा अपेक्षिता. हांवें केल्लें, हांवें हाडल्लें, हांवें दवरलें बरें म्हणून बायलेन सांगचें म्हणून घोव आशेता. तें सामान्य, तातूंत कांय वायट ना. तशेंच बायल कितें करता? तें घोवाक मानवचें म्हणून ती चिंता. आतां तिणें रांदलें जाल्यार कांय बरें कर, सो घोवान बरें म्हणचें. आतां ती सोबीत दिसता जाल्यार बरें वस्तूर न्हेसून ताणें म्हाका सोबीत दिसताय म्हणचें म्हूण ती चिंता. तातूंत कांय वायट ना. आमी हर एकले आनी एकले तावन बरें उतर आशेता. आतां जर हांव एक बरो शिरमाव दिता जाल्यार खंडीत जावन हांव आशेता की लोकांनी येवन म्हाका तुमचो शिरमाव बरो जाला म्हूण सांगचें. ही एका रितीचें स्वार्थ आमच्या हर एकले तें आसा, आमच्या हर एकले तें आसा. आतां तशेंच आमी कितें करता म्हळ्यार देवातावनी आमी प्रशंसा अपेक्षिता. देवान आमकां बरें म्हणचें, देवान आमकां बेसांव दिचें, देवान आमकां आमी आपडलेलें सगळें भांगर करीचें म्हूण आमी आशेता. आनी हाचे खातीर कितें करता? आमी देवाक वाती पेटोवंक, देवाक ग्रोट्टो बांदूंक, देवाची पायनलां उबारूंक, देवाक फुलां घालूंक, मिसां भेटोवंक अशें आमी वेता. न्ही आमी कितें चिंता? असल्यो संगती दिवचे मुखांत्र देवाक खुशी जाता म्हूण. पूण हांगासर पळया, मुन्नेंगार म्हणटा असल्यो संगती करचे मुखांत्र देवाक कॅन्डलां, पयशे आनी फुलां आनी बिल्डिंगां उबारचे मुखांत्र वा दिवचे मुखांत्र देवाक तुवें मानवंक जायना. बदलाक देवाक कितें चड मानवता? देवाक निती प्रमाणे आसा तें करचें आनी प्रामाणीक जिणी, प्रामाणीक आनी नितीवंतपणाची जिणी देवाक चड मानवता. जर देवातावन तूं होगडीक अपेक्षिताय, जर देवाक तुवें मानता तसली जिणी जिवंक जाय जाल्यार तूं पयशे दिनाका, कॅन्डलां पेटयनाका, ग्रोट्टे उबारनाका, इमाज्यो उबारनाका. बगार निती प्रमाणे चल, प्रामाणीकपणान चल. तेंच जे आयचे वाचप आमकां सांगता.
पळया ही सकड संग्रह एका मुन्याक आणि आनी एका मुन्याक डिरेक्ट जाऊन कांय कनेक्शन ना सांगता त्यो हाडणं आमकां हांगासर दिल्यात. ओके, उडास दवरात. मुखार गर्वी दोळे, हंकारी काळीज, नसत्याचो दिवो, पातक शिवाय दुसरें कांय नाही. कितें? गर्वी दोळे, हंकारी काळीज, नसत्याचो दिवो आणि हे कितें? पातक सोडून दुसरें कांय नाही. हो न्ही भयणीनो, जर आमचे थंय गर्व आसा जाल्यार, जर आमचे थंय हंकार आसा जाल्यार ही आमकां खंय व्हरता? नश्टाक व्हरता. नश्ट्याक कोण वाट दाखयता? वा नश्ट्याक दिवो खंयचो? नश्ट्याक दिवो ताचे गर्वी दोळे आणि हंकारी काळीज. आणि ही वाट खंय वेता? हंकारान भरलेली, गर्वान भरलेली वाट खंय वता? नश्टाक वेता. नश्टाक वेता. त्या देखून मुखार भोवन न्ही भयणीनो, आमी कितें करूंक जाय? आमचे थंय असो गर्व, आमचे थंय असो हंकार पयस करूंक जाय. जर जिविताचे वाटेन आमी वचचे जाल्यार पातक शिवाय दुसरें कांय नाही. आणि जर आमचे थंय गर्व आसा, जर आमचे थंय हंकार आसा जाल्यार हे पातक सोडून दुसरें कांय नाही. मुखली वळ पळया. परिश्रमी मनशाच्यो येवजण्यो सुफळ जातात, पूण उतावळी मनीस दुबळीकायेन पडटा. परिश्रमी मनशाच्यो येवजण्यो सुफळ जातात. कन्नडांत एक गाद आसा, कई केसरादरे बाई मोसरू म्हणून. म्हळ्यार जर तूं काम करताय जाल्यार, जर तूं गम पिळटाय जाल्यार खंडीत जावन तुज्या वावराक फळ मेळटाच, तातूंत कांय दुबाव ना. आज मेळना जाल्यार फाल्यां मेळटा, फाल्यां मेळना जाल्यार परवां मेळटा, पूण मेळटाच. पूण गम पिळीनासतना केवल गोडशें गोडशें उतर उलोवन, आळे बा आळे मा म्हणून उतरांनीच जर एकलो उलोवन मांकोड करता जाल्यार मुन्नेगार म्हणटा तो दुबळीकायेन पडटा. काम केल्ल्याक प्रतिफळ मेळटा. पण वांजेलान जेजुनी म्हणा वावरड्याक आपली मोजुरी फावो म्हणून. ताच्या शिसांक धाडटाना ताणें म्हणलें आसा, तुमी तें व्हरनाकात, हें व्हरनाकात, कित्याक जर तुमी प्रामाणीकपणान म्हजी सुवार्ता परगट करतात जाल्यार हांव तुमकां पोसतां वा लोकां मुखांतर हांव तुमकां पोसतां. तुमी त्या विशयान कांय फिकीर करीचे म्हणून ना. तेंच हांगासर मुन्नेगार म्हणटा की जर तूं परिश्रम घालताय, जर तूं गम पिळन काम करताय, तातूंत तुका प्रतिफळ मेळटा. आता गम पिळन काम करचें म्हळ्यार मगर भोवन न्ही भयणीनो वचून पिकास काडून कोणचें म्हण न्ही. बदलाक जे कितें हांव काम करता त्या कामांत 100% हांव दितां जाल्यार त्या कामाक प्रतिफळ आसा. पळय हांव आतां हांगासर नियाळ दिते आसा, हो नियाळ बेश्टें हांव कांय प्रिपेर करनासतना तोंडाक आयलें सांगता जाल्यार ताका प्रतिफळ ना. तें उतर इफेक्टीव जायना, तें आयकतल्यांचेर प्रभाव घालिना, तें आयकतल्यांच्या जिवितांत बदलावन हाडिना. जर हांव बऱ्यान प्रिपेर करता जाल्यार, जर हांव बऱ्यान तयारी करता जाल्यार, जर हांव 100% म्हजें ह्या नियाळ तयार करच्यान दिता जाल्यार खंडीत जावन तो नियाळ परिणामकारी जाता. तशेंच जर हांव रांदतां, त्या रांदपांत हांव मोग घालतां, 100% म्हजें त्या रांदपांत दिता जाल्यार खंडीत जावन सेवतेल्यांक तें संतोष हाडटा, समाधान हाडटा. पळया, जर हांव धर्न पुसतां, धर्न पुसच्या त्या कामांत हांव 100% दितां जाल्यार खंडीत जावन त्या म्हज्या कामाक प्रतिफळ आसा. जर हांव पुरपुरोवन, हांव गाळी येटून वा ना कुशेन खंयचेंय काम करता जाल्यार त्या कामाक प्रतिफळ ना. तेंच हांगासर मुन्याचो बरयणार म्हणटा.
परिश्रमी मनशाच्यो येवजण्यो सुफळ जातात. तू खंयचेय येवजण घाल, त्या येवजणांत तुझे परिश्रम आसा जाल्यार ताका प्रतिफळ आसाच. मुखार फटकिरे जिबेन पुंजायलेली संपत्ती वाऱ्याची फूंक आणि मरणाचो पास. वाऱ्याची फूंक म्हळ्यार कितें? आता तुम्ही तांदूळ आसूटचो पळयला आसतले. नेगी पयलीं आमी कितें करतले, हांव तांदूळ हाडून तो शिताक म्हळ्यार मडकेक घालच्या पयलें शीत करचे खातीर तांदूळ वासोडटले. वासोडटना कितें जाता, जर तांतूळ भाताचो पोल आसा जाल्यार तो उसळटा. तांदूळ वासोडच्याक तोडपे म्हण आसले. ह्यो पुरा पोरण्यो आदल्यो गजाली तुमच्या मोतीक कुडासाक हाडचे. तशेंच गाद्यांत बेळें करून तांदूळ करतनाय भात वासोडटा. वेगी आता जर खंयच्या भाता भितर तांदूळ ना ते वाऱ्यार उबोवन वेता. खंयच्या भातांत तांदूळ आसा ते थंयसरच पडटा, कित्याक जडाय आसा. हांगासर मुन्नेकार म्हणटा की फटकिरे जिबेन म्हळ्यार फोटी उलोवन जर तूं ग्रेस्तकाय पुंजायताय जाल्यार ती एक दीस वाऱ्याक उबोवन वेतली. वाऱ्याची फूंक आणि मरणाचो पास. कितले म्हण फोटी मारये, कितले म्हण मनशाक मांकोड करले, साध्य ना. थोड्या काळाक जाता, थोड्या तेंपाक जाता, पूण शाश्वीतपणी एका व्यक्तीक आमी मांकोड करूंक जायना. त्या देखून फोटी मारप नाका म्हणून मुन्नेकार हांगासर म्हणटा. मुखार पळया, नसत्याचो आत्मो वायट अत्रेकता, ताच्या शेजाऱ्याक ताच्या दोळ्या मुखार दया मेळना. जेजून पवित्र पुस्तकान एक सांगला न्ही उतर, जे कितें तुज्या काळजांत आसा तांतले तूं भायर घालताय. खाणा विशयंत एकल्यान सवाल केल्ल्या वेळार जेजू म्हणटा, खावचें खाण एका व्यक्तीक अशुद्ध करिना. तूं दुकोर का, तूं कुकोड का, तूं व्हेजिटेरियन का, तें तुका अशुद्ध करिना. बदलाक जे कितें तुज्या काळजांतावन भायर येता तें तुका मेळयता. पण हांगासर मुन्नेकार तेंच म्हणटा, नसत्याचो आत्मो वायट अत्रेकता. कित्याक ताच्या काळजांत नसतेपण आसा. ताच्या काळजांत नसतेपण आसा देखून तो हेरांक नसतच आशेता. ताच्या काळजांत नसते आसतना, वाईट आसतना ताच्या तोंडान बरें कशें येतलें? येवंक साध्य ना. ताच्या काळजांत कुसडाई भरल्या देखून तो हेरांकय कुसडाईच आशेता. आणि ताच्या दोळ्या मुखार शेजाऱ्याक दया मेळना. कित्याक ताचे थंय दया ना. त्या देखून तो हेरांक दया दिवंक शकना. त्या देखून मुन्नेकार म्हणटा, भितर तावन आमी नितळाय सुरू करया. भायल्यान शांपू घालून, साबू घालून हात पाय आंग धुल्यार पावना. बदलाक आमचें काळीज धुवंक जाय, आमचें मन धुवंक जाय. आणि तेन्ना जर भितर आमी नितळ जाता तेन्ना आपापीच नितळाय बरेंपण भितर तावन भायर वाळटा. मुखार म्हणटा पळया वाचप, हांकार्याक क्यास्त लायली तेन्ना सादो मनीस चड बुदवंत जाता. बुदवंत मनशाक शिकोवण दिल्यार तो जाणवायेन वाडटा. जेजून पवित्र पुस्तकांत एक उतर सांगलेलें आसा, जे कोणा लागीं आसा ताका आनीकय चडीत दितले, जे कोणा लागीं ना ताचे लागीं आसार तें काडून व्हरतले म्हूण. हाचो अर्थ कितें? आता पळय म्हाका भोव न्हय, जर म्हजे थंय जाणवाय आसा, म्हाका हांव शिकलां, आता हे शिकाप ही जाणवाय हांव हेरां संगी वांटून घेता जाल्यार कितें जाता? ती जाणवाय म्हजी वाडटा. कित्याक म्हाका ती जाणवाय उपयोगाक घालूंक साध्य जाला.
आता मात्र नाही हांव हेरांक शिकयत आसतना ती तांची जाणवाय म्हजे लागीं वांटून घेतात, तेन्ना कितें जाता, म्हजी जाणवाय वाडटा. पळय एक दाखलो सांगता तुमकां. आवय बापूय तुमी चिंत्या, तुमी इस्कोलांत गणितां शिकिल्ल्यात, गणिताची सुत्रां शिकिल्ल्यात न्ही. आता ती शिकिल्ले उपरांत जायतीं वर्सां जालीं. आता जर तुमची भुरगीं गणिताचो बूक हाडून तुमचे लागीं मामा हें कशें, डाडा हें कशें म्हणून विचारतीत जाल्यार तुमकां शिकोवंक साध्य आसा गी? ना. कित्याक ना? कितें म्हळ्यार जायतीं वर्सां जालीं तें शिकोवन, त्या देखून त्या दळा शिकले आतां तें उडासाक उरना. पूण त्या दळा तावन तुमी शिकोवनूच आयिल्ल्यात जाल्यार वा हेरांक शिकोवनूच आसल्यात जाल्यार खंडी जावन आतां तुमकां शिकोवंक सुलाभ जाता. पळया, कोयती ती उपयोग करनासल्यार ती सदांच उपयोगाक पडटा. पूण तेंच कोयती आमी थंय कोणशार उडयली जाल्यार कितें जाता, उपरांत उपयोग करचे म्हळ्यार जाता ती बड्ड जावन गेल्या. पळया, तेंच जेजू म्हणटा, जे कोणा लागीं आसा ताका सडीत दितले, जे कोणा लागीं ना ताचे लागीं आसतें काडून व्हरतले. तेंच हांगा बरयणार म्हणालो, बुदवंत मनशाक शिकोवन दिल्यार तो जाणवायेन वाडटा, ताचे थंय आनीकय जाणवाय सडटा. मुखार म्हणटा पळया, प्रामाणीक मनीस नसत्या मनशाच्या घराचेर दोळो दवरता, नसत्या मनशाक सकला घालून तो ताचो नाश करता. आता हांगासर कोंकणींत प्रामाणीक मनीस नसत्या मनशाच्या घराचेर दोळो दवरता म्हूण आसा. पूण हेर थोड्या ट्रान्सलेशनान प्रामाणीक देव नसत्या मनशाच्या घराचेर दोळो दवरता म्हूण आसा. प्रामाणीक देव नसत्या मनशाच्या घराचेर दोळो दवरता, हें सारकें जाता. कितें म्हळ्यार नसत्यो मनीस चिंता आसा, हांवें सकडान मांकोड करयेत म्हूण जेजून बायबलांत उतर एक सांगलेलें आसा कालच्या दिसाच्या वांजेलांत. जे कितें लिपोवन आसा तें उक्त्यान परगट जातलें म्हूण. म्हळ्यार देवाच्या सीसीटीव्हीतावन आमी एस्केप जावचे बरी ना. देव आमकां पळोवनूच आसा आनी ताच्या सीसीटीव्हीतावन आमी एस्केप जावचे बरी ना. आतां सगळ्यांनी सीसीटीव्ही आसा न्ही, सीसीटीव्ही कॅमेरा आसा. सो चोर रिकतले कितें करतात, पयले येवन सीसीटीव्ही वयर मळबाक गुंडायतात वा तें धांपतात. कित्याक तें धांपलें जाल्यार मागीर दिसना. पूण सीसीटीव्ही आमी बंद केली जाल्यार देवाच्या सीसीटीव्हीतावन आमी सुकारे मारूंक जायना. तेंच हांगासर बरयणार म्हणटा, प्रामाणीक देव नसत्या मनशाच्या घराचेर दोळो दवरता. उडास आसूं. अकरेक, जो दुबळ्याचे बोबेक कान दिना तो कुमकेक बोब मारतना ताकाय कोणूच कान दिवचो ना. एकलो दुबळो आसा आनी तो कुमकेक बोब मारता, आनी जर तूं ताच्या बोबेक कान दिनाय, तूं गरजेंत आसतना तुज्या आदाराकी कोणी येवचो ना, कोणी येवचो ना. हे आमी कालच्या वाचपांत आयकलें, कालच्या वाचपांत आयकलें न्ही. तें बरयणार म्हणालो, जर तुका बरें करूंक तांक आसा जाल्यार तूं बरें कर. केदळा कर, केदळा तुका तांक आसा तेदळाच कर. फाल्यां करता, परवां करता आनी एका दिसा करता म्हणून सांगनाका. आनी हांगासर बरयणार म्हणटा, जर तूं हेरांच्या बोबेक कान दिनाय जाल्यार तुज्या गरजे वेळार तुकाय कोणूच पावचो ना, कोणूच पावचो ना. पळय मगळ भोवन निबडिनो, अपुरबाईची लिस्सा हांगासर आसा. वेळ मस्त जालो, सुमार 30 आनी 5 मिनिटां जाली. पळया, हे सकट संग्रह एकच विशय ना, बघा जायत्यो संज्ञो
सांगता गेल्यात आणि आमकां एक संग्रह कशें एक ग्रुप कशें हांगासर आमकां ते दिल्यात आनी आमी आनीक नियाळ करयेत आनीक जायतीं सतां आमकां उगडापी जावची आसा. तुमकां पावट मेळ्ळो जाल्यार ह्या दिसांनी हे कीर्तन हे मुन्यांचें पुस्तक वाचूंक प्रयत्न करा तुमचे इतल्याक. आनी हे पेपर वाचले बरी वाचून वचनाकात, एक दोन लायनी वाचून ताचेर नियाळ करा आनी ताचे जावन कितें बरेंपण आसा ते समजूंक प्रयत्न करा. आतां देवाच्या उतराक जावप कशें आयचें कीर्तन आमी मागया. आता पळया, आयच्या पहिल्या वाचपांत जायते संगती सांगल्यात आनी आमी ताचेर नियाळ केलो. आता कीर्तन असो श्लोक म्हणटा की तुझ्या उपदेशांचे वाटेन म्हाका चलोवन व्हर सर्वेस्परा. तुझ्या उपदेशांचे वाटेन म्हाका चलोवन व्हर सर्वेस्परा. आता जे कितें आमी पहिल्या वाचपांत आयकलें ती सर्वेस्पराची वाट, सर्वेस्पराचें सत थंयसर उगडापें जालां. आता असल्या वाटेन आमकां चलोवन व्हर सर्वेस्परा म्हणून कीर्तनगार म्हणटा. तर हे मागणें आमचेय मागणें जावं दी आनी ह्याच भरवशान आनी पातयेन ही कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. तुजे उपदेशाचे वाटेन म्हाका चलोवन व्हर सर्वेस्परा. तुज्या उपदेशाचे वाटेन म्हाका चलोवन व्हर सर्वेस्परा. कथा वेंचिणयेन सर्वेस्पराचें धर्मशास्त्र पाळटात थीं भागी. तुजे कायदे कशे पाळचे ते म्हाका शिकय आनी तुजी महात कार्यां मनान धरून हांव नियाळतलों. तुज्या उपदेशाचे वाटेन म्हाका चलोवन व्हर सर्वेस्परा. तुजी विधी नियमां म्हज्या दोळ्या मुखार दवन सताची वाट हांवें विंचून काडल्या. तुजें दम पाळूंक म्हाका शिकय आनी सगळ्या काळजान हांव तें पाळटलों. तुज्या उपदेशाचे वाटेन म्हाका चलोवन व्हर सर्वेस्परा. तुज्या उपदेशाचे वाटेन म्हाका तूं चलोवन व्हर, तांचेर आसा म्हजो संतोश. तुजें दम हांव सदांच पाळटलों, सदां आनी सर्वदा. तुज्या उपदेशाचे वाटेन म्हाका चलोवन व्हर सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. भोवमुगेच्या इश्टनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रतीक जावन फादर फेलिक्स डिसोजा नारंपाडी, आतां वारणासी दियेसीस्तावन, फादर एंटनी स्टीवन खर्मिलीत, ॲलिस रोड्रिगस तोट्टम उडपितावन, विलियम डिसोजा बोंदेल मंगळूरतावन जल्मदिवस आचरण करच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी विशेष रितीन मागता. सांगताच देवदीन एंजलिन डिसोजा कुवेट तावन, फ्रांसीस रेबेरो मालाड मुंबय तावन, जॉन लोबो नालासोपारा मुंबय तावन देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.